The port town of Vasco on Monday witnessed a massive rally of ramponkars and other fishing community against the government decision to demolish hutments on Baina beach. The rally announced that it would not move from the beach unless government provides rehabilitation plan. The Congress and the NCP also supported the rally. The rally was led by Baina Ramponkars Canoe Owners Society, the Stero Fishermen's Association, Old Cross Fishing Canoe Owners, Mormugao Vasco Citizens Forum and Goencha Ramponkarato Equote. Over 400 fishermen and women marched from Shafi Masjid in Baina to the Mormugao Deputy Collector's Office in Vasco. The delegation also submitted a memorandum to the Mormugao Mamladar Lakshmikant Desai. गवर्नमेंट मोड़पा सोदता आमी गवर्नमेंटाक दाखोवपा सोदता की ही घरां आमची तेणी दवरची ही घरां आमची फिशरमॅनाची आनी ती आनी त्या घरांनी फिशरमॅनूच रावता सो आयज वास्कूचे लोकांक कळलां आनी भायणेचे लोकांक आनी भायरूय लोकांक कळतलें जशें तुमी आमकां हायलायट करतले ते प्रमाणे की त्या घरांनी लोक फिशरमॅनूच रावता दुसरो लोक रावना आयज आमदारांचे दोळे धांपले वो न्हिदले म्हूण जावं कोण कित्याक तांकां दिश्टी पडना त्या घरांनी कोण रावतलो हे गोवर्मेंटान दोळे उगडून चोवचे आयज 8 डिमांडां ह्या मेमोरँडमीचेर घातलेली आसा एक म्हणल्यार आमकां तो डिस्ट्रिक्ट कोस्टल कमिटीज एज पर सीआरसी नोटिफिकेशन 2011 क्लियरली स्टेट्स दॅट स्टेट हॅज टू कॉन्स्टिट्यूट डिस्ट्रिक्ट कोस्टल कमिटीज वेर डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट एन्ड 3 फिशरमॅन हॅज टू बी इन दॅट कमिटी आयज पासून हो कमिटी रेडी जावना रेडी जायनासतना आमची ही डिमॉलिशन ऑर्डर आयलो कसो तो एक इशू सो गोवर्मेंट इज टोटली बायस्ड हेजेर दिसता गोवर्मेंट टोटली बायस्ड आसा आनी आमची घरां फॉर वेस्टेड इंट्रस्ट फॉर MPT फॉर अदानी फॉर पर्सनल इंट्रस्टाक लागून आमची हीं घरां उडयता NCP प्रेसिडेंट जुझेफ फिलिप डिसोझा एज वेल एज काँग्रेस स्पोक्स पर्सन संकल्प पामोनकर ऑल्सो सपोर्टेड द कॉज ऑफ द फिशरमॅन आनी आयज गोवर्मेंट हें घरां मोडपाची हे प्रयत्न करता टोटली रॉंग कित्याक गोवर्मेंटान एश्युरंस दिलेले पूण हे गोवर्मेंटाक एक हिडन एजेंडा कसो आसा हें कळता लोकांचें दूख लोकांची इतलीं वर्सांची घरां आनी फिशरमॅनाची हीं घरां हीं मोडपाचे गोवर्मेंट प्रयत्न करता आनी हेजेर हो नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी सदांच तेंच्या बरोबर आसतलो तेंच्या बरोबर रावतलो आनी फॉरेन हीं घरां कशीं मोडपाक फिशरमॅनाक जायना कितें जायना कित्याक फिशींग म्हणटा तें एक परिशुबल लायक जी घरां काही कारणाक लागून सीआरसीच्या निमतान म्हणजे फक्त निमित काय ना थंयसर सीआर इतली वर्सां जाले हे फिशरमॅन थंय धंदो करता आपलो आपले पोट भरता आनी तेज्या लागून जो थंयसर मुवमेंट चललो आसा मोडपाक हेंची घरां हांकां सगळ्यांक रिएप्लेट करपाचे थंयसर एक जागो आसा तो जागो गोवर्मेंटान बेगीनच्या बेगीन आयडेंटिफाय करून ह्या लोकांक सगळ्यांक रिएप्लेट करपाचो असो काँग्रेसीचो डिमांड आसा आनी काँग्रेस सदांच ह्या लोकां बरोबर आसतले आनी गोवर्मेंटाक वॉर्न करता कित्याक हेंच्या घरांत कोणाकूच तेंच्यांनी हात लावपाची 121 घरां जीं आसा तांकां जे पर्यंत तांकां रिएप्लेट करना तांकां कोणाकूच थंयसर हात लावपाची गरज ना रिपोर्टर हिरू महाले फ्रॉम वास्को